गेले अशे ताजे बोगमालो ती बस येयली जावेद म्हण ती तेणें एकल्याक मारून उडोवपाचो त्या भुरग्यान तेका बस हाडिल्ले अर्दवर बोगमालो बंद केलें ब्लॉक केलें म्हणजे हांवें वांगडा ते कॉम्प्रोमायज केलो तेंकां आमी तेंच्यान लॅटर केलें पंचायतीन आमी तेंकां आरटीओ लॅटर केलां की दुसरे वाडा जावपा ना कित्याक आतां बोगमालो इज ट्युरिस्ट प्लेस आतां आमी परेकर बोवाळ मारता हें तें सद्या हे बसी तेका पयलीं क्लियर की सांगे बोगमालो एकूच बीच आसा पालकाल टॅक्सी लावन व्हडलो बोवाळ आख्या गोंयान जालें तशें म्हाका आमी एक जावन ते बसीचेर कितें एक्शन घे कॅपेसिटी दाखयतले हे बेश्टो टॅक्सी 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 जाता हे बसीचे ओवरवेल कितें आसा तेंकाय बी इफेक्ट कर आनी आमकां सगळें त्या सगळ्या एक वोट जाला सगळें एक जालें बोगमालार तेंच्या लॅटर केलां आमकांय लॅटर केलां आमी तेका हेकाय लॅटर केलां पुलीस स्टेशनारूय लॅटर केलां प्लीज हांव मागतां गोवा गोवोरमेंटा कडेन हांवूय गोवोरमेंट आसा हांव गोवा गोवोरमेंट मागता की हेंचे बसीचे कशें करून स्ट्रीक्ट वॉर्निंग जावपाक कित्याक आमचे एकूच बीच आसा बोगमालो आनी कांयच ना खंयच्या कंडिशनान आसा तें सर्यो दिसता टायराच्यो आनी हे आरटीओ कशें पास केल्ले आमकां वता आनी हेच बसीन आमचे ट्युरिस्ट ट्रॅवल जाता आनी लोकल भाव भयणी ट्रॅवल जाता हे बसीन भुरगीं आसता स्कुलाची आनी बसीची हालत पळया हे जावी ट्रॅवल बसीची ही फस्ट केस न्हू हेजी हजार केसीस जाली आसतली बोगमाळे एक फावटी बस झाडाचेर मारलेली आनी ड्रायव्हरांक लायसन्स आसना ड्रायव्हरां कडेन बॅच आसना कांय आसना विचारलेलो फावटी लायसन्स आरटीओन दवरला म्हणटा कॉपी मागल्या कॉपी आसना तेजे कडेन एवरी पयस ड्रायव्हर आसलो तो सारको जाणटेलो म्हाका दिसता तेका आनी तो ड्रायव्हर सांगता वयले आपल्याक दिसना हय रातचे आनी तो पोलिसाचे रॉंग सायडीन येयलो आख्खो फूल सायड हांव नको ट्रॅफीक डायवर्ट केलो ते दिसा आनी तेका खबर ना रस्तो खंयच्यान तो रस्तो खबर स्ट्रेट वचपाक गेलो आनी एका फुलिलो आनी सोमतो उडयलो आनी तो ड्रायव्हर भिवन तो देंवकू ना बसी वयलो व्हिडियो जर्नलिस्ट प्रसाद नायक फ्रॉम बायना फॉर एसीएन.